सद्याक आमी सांताक्रूज मानस हा पळय थंय आहा. सो हांगा कितें प्रॉब्लम जाल्लो तुमी सांगू शकता? प्रॉब्लम म्हणल्यार बरो सिरियस तो. हिंगा तीन मानस आहा वीच कंट्रोल्स द वॉटर कमींग इन एन्ड वॉटर गोईंग इन आवट. ह्यो मानसो तिनूय आहा त्यो आमचें उदक आमचें कालापुरा उदक येता मानशेल्यान येता तें पणजेचें उदक येता तें सगळें आमचें कालापुरान येता तें येता तेन्ना तें भितर हें आसता आनी जेन्ना भायर वचपाक त्यो मानसो ऑपरेट आसता त्यो ओपन जावपाक जाय ऑटोमॅटीक. आनी आतां तुवें पळयलां जाल्यार ते तिनूय मानसो डॅमेज आहा त्यो सारक्यो करूंक ना. पावसा पयलीं तेणी करूंक जाय आसल्यो त्यो करूंक ना म्हणटकूच तुजें हें उदक दर्या उदक येता तें डायरेक्ट चल्लें भितर वयता आनी मागीर तें फ्लो थिंगा टाय उदक वाडटा आनी तेन्ना तें उदक वाडलें म्हणटकूच तें लेवल येता. लेवल येयलें म्हणटकूच ऑपरेशन जायना सारकें मानशेचें. आतां दर्याक सुकती येयल्या म्हणटकूच त्यो फूल देरां तुजें ओपन आसूंक जाय तुवें पयलां उदक वयता पूण हेच्याकून तें उदक सारकें वसोंक जाय देरांतल्यान. पूण आतां कितें आहा देरां आतां बोती येयली म्हणटकच ती ऑटोमॅटीक देरां तेंगतली आनी हें जातलें उकतें उरतलीं म्हणल्यार पतें उदक भितर वयतलें. सो दे आर नॉट ऑपरेशन सारकें जायना तेंचें कित्याक तिनूय मानसो डॅमेज आहा त्यो तेणी सारक्यो करूंक जाल्यो. चॅरमॅन हें कमिटी आहा तेका सत्कार कमिटी आनी तेका चॅरमॅन आनी कमिटी मेंबर्स आहा आनी तेंकां गोवोरमेंटाची सबसिडी येता देरां सारकीं करपाक प्लस तेंकां कडेन पयशे आसता ते तेणी यूज करूंक जाय. सत्कार कमिटीक मेळटा पयशे फ्रॉम ऑप्शन ऑफ दीस मानसो प्लस तेंकां सरकाराची सबसिडी आहा तेंकां ती सबसिडी उजार करून मानशेचे पयशे येता तेणी देरां मेनटेन करप तेंकां काम कांय ना. दुसरें म्हणल्यार तेणी सगळें भितरले बांद पळोवपाक जाय सगळें उदक भितर बांदांनी वयता शेतांनी वयता तें शेतां रोवपाक जाय लोकांक शेतां रोवपाक जाय तें शेतां रोवपाक मेळना कित्याक हेंच सारकें ना हेंच सारकें ना म्हणटकूच तें उदक तितून भितर उरता शेतांनी उरता बांदांनी उरता सगळ्याक उरता तें बांदार पावलो सारकें बांदार सोडलें थिंगा तो हारें सांगो म्हणून आहा सॉलब्रीज म्हणटा तेका थिंगा हारें सांगो तें बांदार उदक पावलेलें आहा आनी तें बांदार उदक सारकें गांवक तेंकलां सो गांवक तेंकलां तर तर्यो सारक्यो आसलें तें उदक थिंगासरलें भायर येवन दर्याक वचपाचें. आतां दर्याक सुकती जाल्यार आतां तुवें पयलां उदक थोडें वयता फूल स्विंग वसोन घसो घसो करून वसना तें आसलें म्हणल्यार तशें तेच भाशेन आतां तो मुखार मुखार वच हिंगा थिंगा एक चिरकुल्लें बांद म्हणून आहा असो चिरकुल्लें बांद आहा तें सारको हिंगा तेंगला बोंद्रार तो बांद कितें मेनटेन जाला म्हाका खबर इन 1990 आमी तो आख्खो बांद नेवो केलोलो हांव MLA आसलो तेन्ना आख्खो नेवो बांदलोलो नेवो बांदून सारकें ऑपरेशन तो आख्खो बांद बोंद्राक पावला आख्या गांवांक पावला आनी तो बांद तर सारको आहा जाल्यार त्यो तो उदक भितर त्या रस्त्यांतल्यान येयना रस्त्यांतल्यान उदक येयना आतां तूं पयशे जाल्यार रस्त्यांतल्यान उदक येयलां हें सगळें शेतांतलें उदक हें मानशेंतल्यान भायर सरोंक जाय पूण आतां तूं पयशे जाल्यार तिणें उदक येयलां म्हणजे चिरकुलें बांद सारको मेनटेन जावंक ना अशें म्हाका दिसता हांव नको कित्याक तें बांदावयल्यान गेलो जाल्यार गोंपाचें पूण तें उदक थिंगा रस्त्यार येयलां म्हणटच तो बांद सारको ना रस्त्यांतल्यान उदक येता म्हणजे तो सारको ना. आतां ड्युटी पयली ड्युटी कमिटीची सत्कार कमिटी असोसिएशन आहा कॅनडा असोसिएशन त्या कमिटीची ड्युटी प्रायम ड्युटी आहा ती हे पयली मानसो सारक्यो आसूंक जायो दुसरें चिरकुलें बांद तेणी मेनटेन करपाक जाय तेज्या भायर तेंगा सगळे गांव हें सगळे शेतांचे बांद आहा ते तेणी मेनटेन करूंक जाय थिंगा एक पोण आहा पोण्णीचो बांद आहा तो सारको आसूंक जावो तो सारको ना हें तें सगळें उदकाचें वेस्ट जालां हीं तुमकां आतां पळय मॅनग्रोव जाल्यां तीं बिकॉज ऑफ दीस प्रॉब्लेम हें दर्याचें उदक येयलां मॅनग्रोव वाडल्यां सो थंय मॅनग्रोव सुकलेलें पडलेलें जाल्यार तीं झाडां ऑटोमॅटीक मरतात दॅट इज द रिजन वेर दीस मॅनग्रोव आर कमींग सॉल्ट वॉटर एंटर्स एन्ड मॅनग्रोव एंटर्स देर एन्ड इट ग्रोज